झेडपी वेंचणुके खातीर नगरगांवच्यान राजश्री काळे, केरीच्यान देवयानी देविदास गावस हांच्यांनी भाजपाच्या तिकेटीचेर उमेदवारी अर्ज भरल्यात. नगरगांव, केरी, होंडा आनी उसगांव चारूय सिटांचेर भाजपाक भोवमतान जैत हाडपाक कार्यकर्ते वावुरतले म्हूण ह्या वेळार मंत्री विश्वजीत राणे उलयला. आरडीएक्स खातीर वाळपयच्यान निलेश परवार. म्हण दोन्ही मंडळाचे अध्यक्ष, वाळपय आनी पर्यें, गोंय पर्यें मतदारसंघाचो आमचे सगळे खास अशे कार्यकर्ते, आयज हांव आभार व्यक्त करता. भारतीय जनता पक्षाचे आमचे पार्टी प्रेसिडेंट श्री तानावडे, हांगा उपस्थित आमचो विनोद शिंदे, आमचे पयलींचे झेडपी श्री हजारे आनी आमचे तिनूय कॅन्डिडेट राजश्री काळे, सगुण वाडकर आनी देवयानी गांवस, देवयानी गांवस आनी मेन म्हणजे आमचे सगळे सगळे कार्यकर्ते, सगळ्यांचे सहमतीन पार्टीन जे निर्णय घेतला ते आमी आमकां एकदम बरें दिसलें की योग्य तरेचे पार्टीन निर्णय घेतले. आमी सगळे लोक एकत्र रावन आमचे चारय सीट जे आमच्या मतदारसंघात लागता, एक म्हणजे केरी जिल्हा पंचायतची सीट, नगरगांव पंचायतची सीट, होंडा पंचायतची सीट आनी उसगांव, म्हाका दिसता लोक आमचे बरोबर आहा. आनी आमी सदां सांगलेलें आसा की आमच्या सरकाराच्या माध्यमांतल्यान लोकांचे आमी जी अपेक्षा आहा ते पूर्ण करतले आनी हे चारय कॅन्डिडेट भोवमतांनी निवडून हाडपाचें काम आमी आयजच्यान चालू करतात.